विश्वास पांडुरंग आमाडी टीम म्हणल्यार गोवा. परंपरा कशी कितें तुमची? परंपरा आमची पयलीं जाणटेल्या मदूं स्टार्ट आसली आनी ती म्हाजो बापूय करतालो आनी नंतर म्हाजो भाव करता. आतां तितून आमचो भाव बी कोण ना आनी सगळें मागीर म्हाकाच करचें पडलें. आतां परंपरा एक चालू हांवें दवरलेली आसा आनी सादारण ही आतां हांव करूंक लागल्यार 40-45 सुमार इयर्स जाले हांव काम करता. 45 वर्सांची तुजी परंपरा आतां ही. सो कितले गणपती करता तूं? आमचे पयलीं मातशे खूब कमी आशिल्ले, आतां मात मात करून आमगेले 75 सुमार जाले. पयलीं आमी 40-50 करताले, आतां 75 जाले. आनी हेतून आतां माती न्ही मटेरियल जें लागता तें कशें कितें तुमकां कॉस्टली पडटा काय कशें कितें मटेरियलाच्या संदर्भांत? मटेरियल पयलीं आमकां खूब कश्टी करताले. जेन्ना आमचो रोड नासलो पळय त्या टायमार आमकां ती मेन रोडा वयल्यान हाडचें पडटालें, तेन्ना आमकां चड कश्ट पडटाले. सादारण एक पॉट येतलो 15 मिनटां लागतालीं. आतां जेन्ना आमी हो रोड केलो तेन्नाच्यान आमकां लागीं पडलें. ही माती खंयच्यान हाडटा तुमी आतां? आमी पयलीं हरवायसान हाडटाले आनी आतां हांव थिवी सगळें. पण सादारण कितली माती लागता? एक 3 वर्साची म्हाका 3 मिटर सुमार लागता. 3 मिटर. आनी हे तूं गणपती स्टार्ट करपाक केन्नाच्यान करता? आमी चड करून जुनान पावस पडना न्हू थंय म्हणून हांव जुलयच्यान स्टार्ट करता. आनी हे गणपती जे आसा तुजे साच्याचे काय तूं स्वता हातान? थोडे आमचे परमाचे आसता आनी थोडे लोक सांगता अशें कर न्हू तशें कर, पण आमी तशें करताय बी. लोक कितें कॅलेंडर बी दिले जाल्यार. आंकडो कितलो आसा सद्या? आंकडो सद्या आमचो 75. वाडत आसा? वाडत आहा. आतां म्हाका सांग तूं नोकरी करतालो आनी नोकरी नंतर बरोबर तूं हें काम करतालो आनी ते बिसायड ते तुजें कुळागरूय आसा तें कशें कितें मॅनेज करता? हांव कंप्लीट म्हणजे हांव सर्वीस सुद्दां करतालो तेन्ना दिसाचो सर्विसी वचप, सकाळी फुडें माती घालून दवरली, रातचो येवन काम करप आनी सकाळी उठून परत कामां वचप. आनी शेनवारा पयलीं नाशिल्लें न्हू, आयताराचें चडशें काम आयतारा करताले आनी नायटी काम. तुजे फॅमिली मेंबर्स तुजे बरोबर काम करता? फॅमिली मेंबर सद्या आमचे कडेन ना. सद्या म्हाजो फ्रेंड आसा पळय तो आतां म्हाका हेल्प करता. सादारण तेकाच जाली म्हाका दिसता 35 हय हांगा येता म्हणल्यार 35 वर्सां जालीं. आनी पेंटिंगाचें काम तुमी केन्ना स्टार्ट करता? आतां पेंटिंगाचें आमी चडशे सुतामणी कडेन स्टार्ट करता. 20 दीस आसता. म्हणजे कशें स्टेप बाय स्टेप कशें पेंटिंग करता तुमी? पयलीं आमी व्हायट मारता. व्हायट मारून सोलो फूल जालो की मागीर आमचे परत हांगा कलर करता. हांगा कलर केलो की मागीर शेडिंगाक घालता, मागीर बाकीचो कलर करता आनी मागीर रेपडी घेता. पण आतां पळय इतले तूं गणपती 75 करता किंवा आतां वाडल्या म्हणटा तूं थोडे, सो तुका रेट जावं तसो तुका मेळूं जाय तसो मेळटा? हांगा रेट कसो म्हणजे लोक दिता, पण हांगा कसो आमगेले कितें परंपरा पयलीं पासून आशिल्ली म्हणटकीर आमकां तें तुमकां चडूय सांगूंक मेळना. आनी आमचे खूब पयलींचे आहा, पण सादारण एक 50 वर्सां पयलीं एक कस्टमर आहा. म्हणजे तुज्या बापाय वेळा सो तांकां मातशें तुका समजून घेवचें पडटा. ओके. पण आतां हे तुजे गणपती केन्ना करून जातले कंप्लीट काम? आतां सद्या कंप्लीट जालें आनी 2 दिसांनी आमचें कंप्लीट. पण सरकार दरबारी तुमकां 100 रुपया मेळटाले ते टायमार मेळटाले? टायमार आमी फायल करून दिली ती सादारण 1 वर्सभर उरताली ती. आतां एक हय जुलयानूच जातलें जुलय. सो आतां सरकारान तुमकां आनी 100 रुपया वाडोवपाचें केलें. सो आर यू हॅपी? तुमी हॅपी आसा तातूंत? हॅपी म्हणून आमी पयलीं पासून तशें आमी गव्हर्मेंटाचेर तशें हें नाशिल्लें. आतां गव्हर्मेंट दिल्या म्हणून घेतल्या. आमकां पयलीं एक्चुअली हे आतां जे पयशे दिल्ले न्हू ते पयलीं जाणटेल्यांक मेळूंक जाय आशिल्ले. तेन्ना गरज आशिल्ली. तेन्ना जाणटेल्यांक अशी गरज आसताली की तो कोणा कडेन तरी मागून माती हे पयशे हाडटालो, पेंटाक पयशे हाडटा आनी मागीर तो 4 दीस लोकांक सांगताली आपले पयशे घेतले आसले घेतले ते घे आहा बाबा अशें पयलीं चलतालें. म्हणजे रीण काडून पयलीं गणपती करताले ते. पण आतां सुद्दां सादारणशें परवडना ती इतले माती हाडप. परवडच ना. आतां मातयेचो तुका रेट पळयलो न्हू. आतां आमकां एक टेम्पो जर हांगा पावतले न्हू कमीत 30 राव तरी पडटा म्हाका मातयेचो, कित्याक भाडें आनी स मायज जाता. ओके. तर तूं युवकांक धंद्याच्या म्हणजे ह्या वेवसाया संदर्भान कितें सांगूंक सोदता?
म्हाका दिसता हो धंदो बरो आसा आनी आपल्याक बरी हें मेळटा कित्याक म्हाका जाता जेव येना कित्याक बरो सुद्दां ना जाल्यार काम करपाक उठोन आसता